इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुनचो. जॉनस सॉल्क हाचो जल्म अमेरिकेंतल्या न्यूयॉर्क शारांत एका दुबळ्या घराण्यांत जालो. ताच्या आवय बापायक कांयच व्हडलें शिकप नासलें, पूण आवय बापायची एकूच आशा आपल्या भुरग्यांनी शिकूंक जाय, घाम काडूंक जाय, जिवितांत वयर येवंक जाय. जेम्स सॉल्क शिकूंक खूब हुशार, बरो शिकतालो. शाळेचें शिकप संपलें आनी ताका दिसतालें आतां आपणें एक वकील जावंक जाय. पूण आवयक तें पसंद नासलें. शेवटी तो वैजकी शिकप, मेडिसीन शिकपाक वैजकी कॉलेजींत, मेडिकल कॉलेजींत गेलो आनी तो थंय शिकलो. पूण ताका एक दोतोर म्हणून काम करूंक नाका आसलें. ताका वैजकी मळार एक विज्ञानी, सोद वावर करपी जावंक मन आसलें. देखून तो वावर तो फुडें करूंक लागलो. एके कंपनींत लागलो, कामाक लागलो आनी काम करतालो. त्या वेळार म्हणजे 20व्या शेंकड्याच्या पयल्या भागांत त्या काळार पोलियो जाताले. जल्मातना भुरगीं थोडीं सारकीं आसतात, पूण मागीर अपंग जातात, पांगळी जातात, हात बारीक जातात, पांय बारीक जातात, अशी सगळी ती पिडा. आनी ताका वखद ना. ताका दिसलें आपणें तें वखद. दुसऱ्यांनी कितें ताका वखदां सोदून काडूंक प्रयत्न केल्ले आसा, पूण कांय व्हडलो फळ मेळ्ळो ना. हाणें घाम काडून तें सोदून काडपाक साधन केलें. केन्ना केन्ना दिसाची कितलींशींच वरां आनी सुटी म्हणली घेनासतना तो लॅबॉरेटरींत करतालो. आनी ताचे वांगडी ताका अजाप जातालें, कितें हो सामको पिसो, इतलो वेळ काम करीत बसता आनी करता करता करता. फकत ताचें ध्यान आनी मन एक वॅक्सीन सोदून काडूंक जाय. करून करून 7 वर्सां परस कितलीं चड वर्सां ताका लागलीं. ताणें वॅक्सीन सोदून काडली पोलियोक. पूण अमेरिकेंतल्या सरकारान म्हणलें हें मनशांक दिवंक जावचें ना, कित्याक मनशांचेर ताचो प्रयोगच जावंक ना. पूण कशें जातलें? वॅक्सीन बरें आसत, पूण तें मनशांचेर प्रभाव घालूंक शकता, पोलियो ही पिडा बरी करूंक जाता हाची खात्री कितें? तेन्ना जॉनस सॉल्कान कितें केलें? तें वॅक्सीन आपणाचेरच घेतलें. आपणें तें घेतलें इंजेक्शन आनी आपल्या भुरग्यांकूय दिलें. कित्याक ताका खात्री आसली हें जाता. कित्याक पोलियोचे कोणाक पिडा जाल्ली आसता न्ही, तांचे भितर ते सेल आसतात भितर, आनी ते मेल्ले सेल वापरून ताणें तें वॅक्सीन तयार केल्लें. ताणें घेतलें, ताच्या भुरग्यांनी घेतलें आनी कांयच वायट परिणाम जालो ना. आनी तेन्ना ताका परवानगी दिली आनी ताणें हे भुरग्यांक आनी केन्ना जल्मतनाच भुरग्यांक दिवंक जाय पोलियो अशें सुरू केलें. आनी हाका लागून मागीर पोलियो ही पिडा अमेरिकेन उणें जावंक लागली. आनी आतां आमी तरी जाणा, जल्मल्ल्या दर एका भुरग्याक पोलियो वॅक्सीन दितात आनी तें भुरगीं बरींच व्हड जातासर दिवंक आसा. ते डोज आसतात ते दितात आनी सगळीं जाता. आमच्या भारत देशांत तरी शिकप आसलीं जावं, शिकप नासलीं जावं, कितेंय जावं, हें पोलियो दितातूच. हाका लागून भारतांत पळया, आमच्या येदो व्हडलो देश आमचो, इतली लोकांचो आंकडो आसा, इतलो लोकांचो आंकडो आसून सुद्दां पोलियो पळय कितलो उणें जाला आमच्या देशांत, खूब उणें जाला. पूण हाचें मूळ कारण कोण? जॉनस सॉल्क. ताच्या घामाचो फळ आज आमी घेता आनी आमकां फायदो जालो आनी आख्ख्या संवसाराक जालो. जॉनस सॉल्कान आपणाचें चिंतलोलें, म्हजी सुटी
हांवें कित्याक घाम काडूंक जाय, आज हांव काम करचो ना, आज हांव भोंवतलों ओगो बसतलों, असलें कांय चिंतलें ना. कित्याक परत्यान ताचें सपन ह्या पोलियोचेर हांवें वॅक्सीन सोदून काडूंक जाय. आनी दुसरी वखदां ताणें सोदून काडलीं आसात, पूण हे पोलियोचे तरी सामकें एक वयल्या पांवड्यार उरता. आनी त्या वॅक्सिनाचो फायदो सगळ्या संवसाराचेर जाल्लो आसा आनी जायत आसा. म्हणटच आमी जॉना सॉल्का भशेन विज्ञानी न्हय आनी आमकां तसलो सोद वावर करून कितें नवें घडोवपाची ताकद ना जायत. पूण देवान आमकांय कितें देणी दिल्ली आसात न्ही, आसात ती देणी आमी सोदून काडून आमच्या मळाचेर आमी वावर करूंक जाता. आनी ताचो प्रभाव, ताचो फायदो थोड्यांक तरी जावं येता न्ही, जाता न्ही. आतां चिंतुया, म्हाका बरें रांदूंक हांव जाणा, तर हांव बरें करून रांदतां आनी नवे नवे प्रकारचे प्रकार करतां, तर ताचो फायदो दुसऱ्यांक जाता न्ही. कोण म्हजें जेवण जेवतलीं, तांकां तें बरें लागतलें आनी ती खबर दुसऱ्यांक सांगतली. हांवें जर मागीर एक रेस्टॉरंट उक्तें केलें जाल्यार थंय लोक येतलोच न्ही. कित्याक थोडें खाशेलें जेवण थंय म्हजेच रेस्टॉरंटांत मेळटलें न्ही. अशें जाता आनी अशें करपी कितलोसोच लोक आसा. म्हणटच खंयच्याय मळाचेर आमी पडझळूंक जाता. फकत जाय नदर, आमचें सपन, सातत्यान काडलेलो घाम आनी मदें थांबनासतना, सोडून दिनासतना हटवादी जावप हें चड गरजेचें. म्हणटच जॉना सॉल्का भाशेन आमी घाम काडपी, दुसऱ्यांक बरें करपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.